गायता तुका नमो नमो मोरये मोगाल आमची शेकारे मान तुका होगलाक तुका अजून गायता तुका प्रार्थुया सर्गेंच्या बापा आमच्या सोडून दराक मनुष्य सैंबाग घेवच्या खातीर अगणित जणवयन आनी मोगान बगेवन तांकां मोरयेक तुवें जल्म हाडले हो तिजो जल्म दिसान दीस व्हडा संतोषान आमी समरमता तुवें वेंचून काडलेले जेजूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिजो मोग करूंक आनी तिजी देख आनी मजत घेवंक बावर्तान बरवशान आनी मोगान वाडत वसोंक तुजें भरपूर कृपा आमकां दी आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक मिका प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप सेरेस्पोर म्हणटा पूण तूं बेथलेहेम एफ्रेता जुदाच्या कुल्यामध्ये तूं बोव ल्हान तरी इस्रायलाचेर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो ताचो आराम न्ही आतांचो बगार बोव पुर्विल्ल्या काळाचो देखून प्रस्तूत जावची आसा ती प्रस्तूत जायसर सेरेस्पोर तांकां सांगतलो उपरांत ताचे उरलेले भाव इस्रायलितांशी परतून येतले सेरेस्पोराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाच्या प्रतापान तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिंडाक सरयतलो ती सुरक्षीत वस्ती करतली कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत पावतली आनी तो शांती जातलो आसिरियागार आमच्या देशाचेर दाट घालतीत जाल्यार आनी आमचे भुंयचेर पांय दवरतीत जाल्यार
आम्ही ताचे विरोध 7 गवल्यांक आनी रायाल वर्गाच्या 8 फुडाऱ्यांक उठयतल्या. ते तालवारीन असिरियाचेर राजवट चलयतले. देवाचे उतर हे, सर्वेस पोरातय हांव उल्हासता. सर्वेस पोरातय हांव उल्हासता. सर्वेस पोरातय हांव उल्हासता. सर्वेस पोरातय हांव उल्हासता. पूण हांव तुज्या दृढ मोगाचेर पातयेवन आसा. तुजे दारण म्हाका लाभलें म्हूण म्हजें काळीज उल्हासतलें. सर्वेस पोरातय हांव उल्हासता. सर्वेस पोरातय हांव उल्हासता. वोय ताणें केल्ल्या सर उपकारांक सर्वेस पोराची हांव स्तुती करतलो. ताच्या मानाक स्तोत्रा सद्गीतान गायतलो. सर्वेस पोरातय हांव उल्हासता. सर्वेस पोरातय हांव उल्हासता. सान पावलून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतेल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर्व सांगती देव तांच्या बऱ्याक पडासो करता म्हूण आमी जाणाव. जांकां विणसून काडचे आदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सरक्याची जावंक ताणें निर्मिला. अशें जायत्या भाव भावंड्यांच्या घरांत आपल्या पुतान मलगडो पूत जायजे म्हूण ताणें येवजिलें. ह्या पासून जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिली तांकां ताणें आपयली. जांकां ताणें आपयली तांकां ताणें नितिवंत केली. जांकां ताणें नितिवंत केली तांकां ताणें आपल्या महिमेंत भागीदारांक केली. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. मातेव परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. क्रिस्ताचे जनन हे परी जालें. ताचे माते मोरयेक जुजे लागीं करार जाल्ले, पूण तांचे लग्ना पयले ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत जाली. तिचो पती जुजे नितीवंत मनीस. तरी मोरयेक आपाकीर्त आडूंक ताका कुशी नातली देखून ताणें तिका गुप्ती सोरची म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचन केल्ली तितलीच ताका स्वप्नान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मोरयेक तुजे पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भिये नाका, कित्याक तिचे ती गर्भ संभाव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हे सगळे घडले पूर्ण जावनच्याक प्रवाद्या मारिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें. एक अंकवारी चली गर्भे जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इम्मानुएल म्हणून आपयतले. इम्मानुएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता म्हूण अर्थ. देवाचे उतर हे. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सप्टेंबराची 8 तारीख आमकां भोव व्हड एक फेस्त, मोरये मायेचें फेस्त, जल्मा दिवस, सांगातास कुटुंबाचें फेस्त. आनी हाजे सांगाता सर्व आमचे कुटुंबाचे संदे परत मेळच्याक वा एक जावच्याक नंतर जेवणाक म्हणी सांगाता मेळच्याक आयचो हो भोव प्रमुख दीस. आज मोरये मायेचो पात्र आमच्या साल्वसवांत ह्या विशयांत थोडो नियाळ तुमच्या मुखार दवरूंक हांव आशेतां. कित्याक आमी क्रिस्तांव, कातोलीक क्रिस्तांव मोरये मायेक आमी मान दिता, पूण दुसरे क्रिस्तांव आसात मोरये मायेक मान दिनातले. तांकां तिरस्कार करूंक हांव उलोवचें खंय उतरांनी बगर आमच्या धर्माचें दायज कितें म्हणून आमी समजून घेवया. पयल्यान पयलें मोरये माय आमच्या साल्वसावांत तिजो पात्र कितें. पयल्यान पयलें मोरये मायेची गरज आसली देवा बापाक. साल्वसांव जावन आसा देवा बापान योजन केल्ली तें एक घडीत. मनुष्य कुळाक पातकी सैमात असल्या मनुष्य कुळाक, देवातावन पयस गेल्ल्या मनुष्य कुळाक परत देवा लागीं हाडचें भोव व्हड योजन जावन आसा देवा बापाचें साल्वसांव. आनी हाज्या प्रमाणे ताज्या त्रिंदादीच्या दुसऱ्या मनशाक ह्या संवसारी धाडून आमा सर्वां खातीर बली जावन मरोंक जाय आनी अशें परत मनुष्य कुळाक आनी देवा मदलो तो संबंध परत रुता करचे खातीर देवा बापान केल्लें योजन जावन आसा. आनी हें योजन जावन आसा आमचें साल्वसांव. पूण हें योजन जारी करी जाय तर देवा बापाक जाय मनशांचो सहकार. जर तर त्रिंदादीचो दुसरो मनीस ह्या संवसार येवन जिये जाय तर, ह्या संवसार येवन मनीस जाय जाय तर ताका एका स्त्रियेची गरज आसा, एका आवयची गरज आसा. कित्याक आवयच्या उदारी ताणें जल्मोंक आसा. आनी ह्या कारणा खातीर देव ताज्या वर्त्या महिमेंत विंचता मोरयेक. जावंक पुरो जायत्यो चलयो आशिल्ल्यो, पूण देवान विंचल्लें मोरयेक. कोणेय मनशान विंचल्लें न्ही, देवानच विंचल्लें मोइजेक. पोरण्या सल्ल्यांत आमी पळयता मोइजे येता, सर प्रवादी येतात, जायते बरे मनीस येतात. देवान हर एकल्यांक विंचता आनी तांकां तो धाडटा. प्रवादपणाचे गिफ्ट, प्रवादपणाचे देणे तांकां दिता आनी सांगता म्हज्या नांवार तुमी उलयचे,
आनी हे प्रवादी उलयत आसतना सर्व लोक तांकां मान दिता, कित्याक हे देवाचे मनीस. आनी हांगासर आसा एक स्त्री देवान विंसल्ली, ताज्या वर्त्या कामा खातीर, ताज्या वर्त्या योजना खातीर देवान विंसल्ली. आनी देव मनशांक विंसतना खाली तो विंसिना. देव मनशांक विंसतना तांच्या वयर कुरपेच्यो जरी तो वळयता, कित्याक भोव वर्ती कामां तांच्या ताणें करूंक जाय. आनी मोरयेक देवान विंसल्या वेळार ती तिच्या आवयच्या कुसव्यार आसलेल्या वेळार देवान तिका राखलें. कशें राखलें? पातकाची कसलीच सावळी मोरयेच्या वयर पडना आसल्या वरी देवान तिका राखलें. मुळावे पातकातावन देवान तिका राखलें. पातका खंयच्याच जिणयेंत तिच्या जिणयेंत पातक करिनासतना देवान तिका राखलें. त्या देखून आमी सांगता निष्कळंक मोरी, पाताक विणे जल्माल्ली मोरी, पातका विणे चियेल्ली मोरी. त्या देखून मोरयेच्या जिवितांत कसलेंच पाताक आसोंक नजो. पाताक करूं ना म्हणून न्ही, पाताक आसोंक नजो. कित्याक खंय पाताक आसा थंय देव ना. पाताक देवाक विरोध. जर तर पाताक आसा तर त्या मनशाच्या, त्या स्त्रियेच्या कुसव्यातावन देवाचो दुसरो मनीस, त्रिनादीचो दुसरो मनीस जल्मोंक साध्य ना. त्या देखून पातकाची सावळी देवाचे वयर पडोवंक साध्य ना. आनी ह्या कारणा खातीर देवान तिका रस्तानाच, तिच्या आवयच्या कुशवेंत आसतनाच तिका कुरपा दिता, मुळावे पातकातावन सुटका. तशेंच तिच्या जिणयेंत कसलीच पाताक आसनातले वरी देव तिका राखता आनी तिचे वयर कुरपा तो दिता. इतल्यार पावाना. देवाक जाय असली मोरयेची गरज. देवान मोरयेचेर कुरपा वतल्यार पावाना. देवाक जाय मोरयेची गरज. आनी ह्या कारणा खातीर बरी खबर हाडूंक देव आंजबुडव्याक धाडटा. आंजबुडव्या पैकी जायतो विंगड आसा, व्हड ल्हान जायते विंगडात. तांची कामां अलग अलग आसात, तांची नांवां अलग अलग आसात. पूण देवान धाडलें गब्रियल बुडव्याक. गब्रियल बुडवो कोण? तेका जाणा आर्क एंजल्स, हांच्या पैकी भोव प्रमुख. दुसरो कोणायकी तो धाडिना. नंबर 1 लिस्टांत, आंजबुडव्याच्या लिस्टांत ताका तो धाडटा. मोरया लागीं वचून ही खबर दी. मोरयेन येस म्हूण सांगाजे, मोरयेन हांव तयार आसा म्हूण सांगाजे. तूं वचून ही बरी खबर मोरयेक दी. देवान मोरयेक राखलें जाल्यार मोरयेची संमती, मोरयेचे येस, फियात ते नासतना देवाक कितेंच करूंक साध्य जायना. कित्याक देवान आमकां कितले कुरपा दिल्यार निर्धार घेजय आमी. स्वातंत्र्य आसचो आमकां, फ्री वील आसचें आमकां. आमी निर्धार करी जाय एक काम करूंक वा ना करूंक. देवान आमचेर कुरपा घालयत. आनी देव आंजबुडव्याक धाडिल्ल्या वेळार मोरी स्विकार करता. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें थंय जावं. भोव संतोशाची खबर गी मोरयेन स्विकार केल्ली. संतोशाची खबर न्ही ती. आमकां कळीत जावंक जाय जुदेवांचो काल 2000 वर्सां आदीं जर तर खंयची एकली चली गर्भेस्त जाली, काजारा पयलेंच गर्भेस्त जाली, तिका फातरावचे रूल आसली. कित्याक तिणें मोरा जाय. प्रद्वार केल्ली स्त्री तिणें मोरा जाय. काजार जाल्ले उपरांत कोण जाल्यार काय गुरवास जाल्यार ओके, ताच्या पयलें. पूण मोरी सांगता येस. मोरी मानता देवाचे उतार. तें जावन असो बोव व्हड रिस्क मोरयेन काणवोवचें. आनी देवाक खुशी जाली. त्या देखून पयल्यान पयलें मोरयेची गरज आसली देवाक. जशें आमकां सालोसवची गरज आसा, मोरयेन येस म्हणून सांगाजें आसलें देवाक. दुसऱ्यान मोरयेची गरज आसा त्रिंदादीच्या दुसऱ्या मनशाक. त्रिंदादीचो दुसरो मनीस सोबद मनीस जालो आनी हो सोबद येवन मनशा मदें जियेलो. जो वांजेल पयल्या अध्यायांत आमी वाचता. आनी होच त्रिंदादीचो दुसरो मनीस ह्या संवसारी आयिल्ल्या वेळार मनशांचें रूप आनी देवाचें रूप दोनी रूप घेवन, दोनी व्यक्तित्व घेवन ह्या संवसारी तो मनीस जावन जल्माता. इमॅन्युएल जावन जल्माता. आयच्या वाचपांत आमी आयकलें
इमॅन्युएल जावन जल्मता. ह्या भुरग्याक एक आवय जाय, ह्या भुरग्याक एक कुटुंब जाय, ह्या भुरग्यान वाडोवंक आसा. आनी मोरी ह्या कामांत वर्ती जावन आसा. वूम टू टूम मोरी जेजूक सांगात दिता. मोरी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी जल्मल्या त्या वेळार तावन जेजून कुर्सार मरण पावच्या म्हणसर मोरी जेजूचो पाटलाव करता. ताच्या उपरांत जाल्यार जेजू स्वर्गरोहण जाल्ल्या उपरांत जाल्यार मोरी जेजूच्या शिसांक सांगात दिता. आमी पळयता ॲक्ट्स ऑफ दी अपोस्टल्स अपोस्टलांची कृत्यां अध्याय 1 आनी अध्याय 2 सगळ्या शिस बियान तरतरले आनी वयल्या रुमांत रावुरले आनी मोरी तांचे सांगात आशिल्ले. आनी आमी पळयता पवित्र आत्मो मोरयेचेर शिसांचेर थंय देंवता. मोरी सांगात दिता. आनी जेजूच्या हर एक कामांत मोरी ताजो पाटलाव करता. जेजू कुरीस वयतानाय मोरी ताजो पाटलाव करता. कुर्साच्या पोंदाक पांयां तळा मोरी आसा. आनी हो जावन आसा मोरयेचें आपोवणें. आपल्या देवा सांगाता परतोवचें. त्या देखून आज आमी सांगता इगर्ज माता सांगता 431 वर्सांत इगर्ज माता सांगा लागली मोरी जावन आसा देवाची माय. मोरयेन देवाक जल्म दिवंक ना. देवाची माय सांगताना त्रिंदा दिसो दुसरो मनीस शब्द मनीस जालो जेजू क्रिस्त. जेजू क्रिस्त जावन आसा देव. आनी जेजू क्रिस्ताक तिच्या उदारीचो जल्माल्या निमती देवाक तिणें ह्या संवसारी मनशाचें रूप घेवन मनीस जावन जल्मल्या वेळार ती त्या देवाची वा जेजूची त्रिनादीच्या दुसऱ्या मनशाची आवय जाली. त्या देखून ही गरज माता आज वळखता ही जावन आसा आवय, देवाची आवय. आनी सांगत आस आज केवळ मोरी माय केवळ देवाची आवय न्हय, सर्ग आनी संवसाराची राणी ती, आम्हा सर्वांची राणी. त्या देखून तिसऱ्यान आम्हा सर्वांक मोरयेची गरज आसा. तर आता मोरयेची गरज आमकां जाल्यार कितें? कित्या खातीर आमकां मोरयेची गरज आसा? आमकां मोरयेची गरज आसा कित्याक मोरी सर्ग राजांत रावून आम्हा सर्वां खातीर विनंती करता. आमी हर एक फावटी तिजो मजत आमी मागल्या वेळार तिच्या मुखांत आमची मागणी आमी देवाक भेटयल्या वेळार आमची मागणी देवा मुखार दवरून ती आमी मागलें दिता. आनी मोरी सर्व मनशां कोणा खातीर देवा लागीं मागता, विनंती करता. त्या देखून मोरयेचो ससाय आमी मागता, मोरयेचो ससाय आमी घेता. हर एका वेळार कश्टांत आसल्या वेळार मोरये लागीं येची जावन आसा आमचे एक पातयेणी. आनी तशेंच मोरये तावन मागले आमकां मेळटा म्हणलो तो आमचो बरवसो. इतल्यार पावना मोरी जावन आसा सर्व याजकांची आवय. जायते फावटी दिश्टीक पडून मोरी माय सांगता सर्व याजक जावन आसा म्हजेत पूत, कित्याक ते जेजूच्या वरीस आनी एक क्रिस्त. त्या देखून सर्व याजकांची आवय जावन आसा मोरी. आनी हर एका कुटुंबांत मोरयेक आमी मान दिता. प्रत्येक जावन कोडयाळांत जावंक पुरो तेरसाद्वारे आमचे सांजेच्या मागणे आसतना मोरये खातीर विशिश्ट मान आमी दिता. आमच्या पुर्वज आमचे मालगाडे शिकप तांकां नातलें तरी तांकां कळीत आशिल्लें मोरयेचो पात्र आमच्या कुटुंबांत कसो आसूंक जाय. आनी ह्या देखून मोरयेच्या कुशीन एक वर्थे रितीर ताणें मागणें करचें आशिल्लें. आनी आजुनी तो संप्रदाय ती शिकवण आमी मुंदरून वेता, मोरये लागीं आमी मागता. जर तर आमच्या कुटुंबांत आमच्या जिवितांत कश्ट आसात, जर तर आमच्या जिवितांत दूख आसा, जर तर आमच्या जिवितांत सलवणी आसा, मोरये मायेक आमी आपोवंक जाय. जेन्ना मोरी मायेक आमी आपयता मोरी माय थंय हाजर जाता. आनी मोरये माये लागीं मागलें ती देवा तावन आमकां जाय जाल्लें कृपा ती आमकां मागोवन दिता. आनी हो येदो व्हड जावन आसा मोरये मायेचो रोल, तिजें व्यक्तित्व आमच्या सल्वसावांत आनी प्रत्येक जावन आमच्या चिणयेंत. आज मोरये मायेचो बर्थडे आमी आचरण करता. आमच्या आवयचो बर्थडे आमकां आचरण करूंक कितली खुशी. कित्याक ही जावन आसा आमची सर्गींची आवय, ह्या संवसाराची आवय, आम्हा सर्वांक एकठांय करची आवय. त्या देखून आयचे मिसाचे बलिदान आमी भेटयत आसतना मागीर आमी आमच्या सर्गींच्या आवय लागीं आमकां सांगात दिवंक, आमच्या कश्टांत देवा लागीं आमचे खातीर विनंती करूंक,
आमच्या खातीर देवा तावन तिच्या पुता तावन बेसांवां मागोवन धाडूंक आनी अशें एक संतोशाचें जिवीत ह्या संवसारी जिवचे भाग आम्हा सर्वांक ती मागोवन धाडून दी म्हणून आमी मागया. सर्व आमी उबी रावया. आमचो भावार्थ त्याच त्रिंदा दितय आमी उसारया. सतमंता देवाक सर्वजोदरा बापाक सर्गांनी पृथ्वीचार असणाराक जेजू क्रिस्ताक ताज्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संपवलो. ओंकार मोरयेंत हांव जल्मलो. पोंस पिलाता काळटणे कस असलें ताका कुर्सार जडलो. तो मेलो आनी ताका निके पिलो. तो मेल्ले मदें देवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो पुन्हा जिवन जालो. सरकार चडलो. सर देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तेंतांची आनी मेल्यांची मुन्सिपी करून घेतलो. सत्वंतां पवित्र आत्म्याक भक्तांचो एकतार पातकांचे बगसणे फुडेंचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, मोरये मायेच्या जल्माच्या फेस्ताच्या दिसा तिच्या विंसनार देण्या खातीर आनी नव्या बेळ्या खातीर देवाक अर्गां दितना आमची जिणी नजरेंतल्या भाग्यवंत कुटुंबा बरी भाग्यवंत करूंक कृपा मागया. मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. मोगाळा बापा फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, सर गवळी बापांक, याजकांक आनी धर्मीक भाव भयणीक तशेंच आख्खे देव पर्जेंत तुजें मिसांव बरान करूंक आदार दी म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. दयाळा बापा आमच्या राष्ट्रांत सर्वांनी माया मोगान जियोंक शांत समाधान रुता करून कृपा दी म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सर्गींच्या बापा नव्यानाच्या दिसांनी फुलां हाडलेल्या सर भुरग्यांक तशेंच तांकां कुमोग केल्ल्या तांच्या आवय बापायक तुज्या आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. मोगाळा बापा आमकां शिकोवच्या सर शिक्षकांक तुज्या जणवायन बर तांच्या निस्वार्थ वावरांक आनी सॅक्रिफिसांक तुंच तांचो जाप प्रतिफळ म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. दयाळा बापा आमच्या देशांत दुर्बळकाये वरवीं शिकोवंक अवकाश मेळनातल्या पिडेंत तशेंच विविध रितीन कश्टांच्या सर भुरग्यांक तुज्या आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमची सर कसके प्रार्थना ह्या वेळार देवा मुखार दवरुया. प्रत्येक सवन आमच्या कुटुंबाच्या सर सांद्यां खातीर आमी मागया. परगवंत आसच्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक वा अस्वस्थ जावन आसच्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक वा प्राय निमते उतर प्रायर कश्टोंच्या आमच्या सर कुटुंबाच्या सांद्या खातीर ह्या मिसा वेळार देवा लागीं मागया. बापा मोरयेक मान करची आमी तिजे परी तुज्या भाग्यवंतपणान भरून तिजो मोग करूंक आनी जेजूचो पाटलाव करूंक एक दीस ससनाच्या सुखाक पावोवंक आमकां फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
म्हज्या भाऊ भयणीनो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर पदुदारा देव बापाक मानता दसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या पयसबेच्या दावा सर्वेस्वर म्हणून घेवं. भोव मोगाळ बापा, वड्या मोगान ओंकारीच्या कुसव्यांत आमच्या मनशा साहेब घेतल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयच्या ओंकारपण विबाडूंक ना, पूण ते पवित्र केलें. तोच तुजो पोत जेसू आमकां पातकांतले सर्व वंदवण्यांतली निवारूं, दिसान दीस अदीक पवित्र करूं. आनी ह्या वेळार आमी करता ते आमच्या जिणयेचें समर्पण आपणाक समर्पणांत घेवन तुज्या मुखार व्हरूंक पावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमचे काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तू आजा पिवंत म्हूण वळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ओंकार मोरयेच्या जल्मा दिसा आज उगडास करता आनी तिजे दिन वचण्याचे गीत गावन तुजी कणवळाय आमी वाकणता. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली वर्तीं तुजी विस्मिता. सर उकाळे मनशा तें कितली अपरिमी तुजी दयाळाय. तुजे जनवे साकरणीचेर काकुळतेन तुवें नदर घाली. आनी असो सोडवंदार मनशा कुळासो तुजो पोत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिजे वरवे आमकां फावो जालो. ताजे उदेशीन देवदूतांचो दळबार संतोषान तुका वाकणता सरगार. तांचे वाकणेचेर आमचे ताळे मेळोवंक आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. त्याच परे जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचे बगसाणे मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. बावर्तसो गुड परगटुया. सुम्याचे
बापा जेजूच्या मरणास आनी पुन्हा जिवंतपणास आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीचे काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेर आमी सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगाती भाग्यवन जुजे तिचो पती भाग्यवन धर्मदत्ता आनी सर्व काळीन तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगात तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येव. तुजे कुशे सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेला मुक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायट विघ्नांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दाय करून ह्या जिवितांत सबसकाय आमकां दी. सर्गींचे बागन आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तू जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप काडलेली. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपण मेळिल्ले आमी सरू सुभागी. तू म्हजे भितर येवचे म्हाका फोना तुजे उतरणेस म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये
तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदीकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. तुझे
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मली भगवंत ओंकार मोरी आख्या संवसाराचो बरवसो आनी मनशाच्या सोडवण्याचे फांते म्हणून आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोष भरीत काळजान तिजे वरवीं मनशाच्या सैबान आयलेल्या तुज्या पुताक उंड्या दाका वायनाच्या रुपार आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ता गत्रेगून सोदून बावर्तान ताका आपलो सोडवणदार म्हणून मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटपणांत सदां काल जियोंक सुमेस्त मनशांक फावो कर म्हणून आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावे. दया कर बसात. पयल्यान पयले आमच्या कोवेंत वडील फादर चार्ल्स सेरावो सर्व कार्मेलीत यासाक आनी आमच्या ब्रदर्साच्या तर्फेन तुमकां सर्वांक बागी आनी संतोष भरीत मोंती फेस्त आमी मागता. तुमच्या कुटुंबा मदलो तो संबंध वाडोवन दी, घट जावं दी आनी बळवंत जावं दी म्हणून आमी मागता. सर्वांक हॅपी फेस्ट. आमी आज उपकार आठयता. आमकां कणशो दान दिल्यात प्रशांत आनी कुटांब मेर्ला पदव आनी सुनीता आनी कुटांब राणीपुरा. तशेंच आल्तार डेकोरेट केल्या ग्लॅनी बाजाल आनी तशेंच मोरियेसो ग्रोटो डेकोरेट केला स्टॅनी बंटवाळ फोटोग्राफर. हांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक जावन आमी देव बरें करूं म्हणटा. सर्व आमच्या भुरग्यांक गेल्या त्या 9 दिसां तावन आनी आज ताणें लितुर्जी ताणें मांडून हाडल्या आनी प्रत्येक जावन आयचे कोयर भुरग्यांचे जावन आसा. ह्या दिसांनी कन्नड वाचूंक भुरग्यांक मस्त कश्ट जाता. सडावत आमची भुरगीं इंग्लीश मिडियमांत शिकतात. पूण ह्या 9 दिसांनी आनी आज भुरग्यांनी मस्त मेहनत काडून प्रॅक्टीस करून बऱ्या रितीन वाचपां हांगासर वाचल्यांत. तशेंच गायनां ताणीं गायल्यांत. कोयराचे साबार दीस जाता तांच्या प्रॅक्टीसी जावन आसा. सर्व भुरग्यांक देव बरें करूं आनी देवाचे विस्तार आशिर्वाद आमी मागता. तुमी सकाळां व्हड जातना अशेंच तुमचो सहकार आनी इगर्ज मतेंत मेतेरपण आनी हाजीरपण आमी आशेता. आमच्या कोयराच्या सर सांद्यांक देव बरें करूं. ह्या 9 दिसांनी आमच्या ह्या इगर्जेक येवन नव्यानाच्या वेळार जायत्या भुरग्यांनी फुलां हाडल्यांत. तांकां फुलां हाडूंक प्रेरण केल्ल्या वडिलांक देव बरें करूं आनी तशेंच भुरग्यांक नव्यानाच्या मिसांक आपोवन हाडल्या सर वडिलांक देव बरें करूं. हे मीस आखेर जाल्ले उपरांत कणशो आमचे ब्रदर्स तुमकां वांडटले. इगर्जे भितर न्ही, इगर्जेच्या भायल्यान दारवंता कडेन थंय रावन वांडटले. कुटुंबाच्या एका सांद्यांनी मात्र येवन कणशोवरीचे म्हणून तुमचे लागीं विनंती. एकाच सांद्यान पुरो. 4-5 वर्नाकात मूठभर वर्नाकात घरा वचून भात बडोवंक ना, भातेण रास करूंक ना. एक पुरो सहकर्तीचे म्हणून तुमचे लागीं विनंती. मीस जाल्ल्या उपरांत सर्व भुरग्यांक आमी कोबू हाडल्यात. तांणी आमच्या चापलाच्या कडेन थंय वेचे आनी कोबू घेवचो आनी उरल्यार सर वडिलांक पयले आद्यत्य सर भुरग्यांक. त्या देखून मीस जाल्या तक्षणच भुरग्यांनी पयलें धांवून वचून थंय ताणें कोबू काडून घेवचें म्हणून विनंती करता. तुमी लास्ट गेल्यार कोबू मेळचे नात. भुरग्यांनी पयलें वचाचें. तुमकां सर्वांक परत बागी फेस्त मागता आनी जेजू बाळकाचे विस्तार आशिर्वाद तुमचे वयर तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. तुमकां सर्वांक बरो दीस मागता. आज ह्या दिसा हांगासर नव्यानाचे मिसां आसची नात. हांगासर ही 2च मिसां आसतलीं. मीस जावन पाटयेच्या पयले बायल्या कुशीन कोण पुरो आसात तुमी बसल्ली ती चेरां एकाच कडेन तुमी एकठांय करून येची आमकां मांडून हाडूंक वा पाटी व्हरूंक इजी जातलें. तुमकां सर्वांक बरें मागता आनी बरो दीस मागता. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद
क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संतानमयेचे उदरी पापाविन माणिक जल्माला संजोगीन बापाचे घरी कथाविन साळ फुलला. संतानमयेचे उदरी पापाविन माणिक जल्माला संजोगीन बापाचे घरी कथाविन साळ फुलला. नमान तुका मोठी माये, नमान तुका सगीराने, नमान तुका बाळक मोरी, नमान तुका शेकाये, नमान तुका मोठी माये, नमान तुका सगीराने, नमान तुका बाळक मोरी, नमान तुका शेकाये. मोगाय पुत्रा सोबे तुलो ओंकार बोली आशीर्वाद कर तू आमकां. भगवान कृष्णाचे कुरवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.